बऱ्याच तेंपार म्हापशा मार्केटात पब्लीक टॉयलेट जाल्या। व्यापारी आनी गिरायकांक भोव गरजेचे आसलेली टॉयलेट जाल्ल्यान ह्या दोन्ही घटकांनी सुटकेचो श्वास घेतलो। म्हापसा मार्केटात भोवन शॉपिंग करतना कोणाकय तेंकलें जाल्यार बस स्टँड वा खाजगी ऑफिसांनी घुसचें पडटालें। आतां हे ताकतिकेंतल्यान सुटका मेळ्ळ्या म्हणूं येता, कित्याक तर पालिकेन तशी तरतूद केल्या। मार्केटात शांतादुर्गा हॉटेला कडेन ही टॉयलेट उबी जाल्या। आयज म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील म्हापसा मार्केटान जी आमची पे टॉयलेट आसली तिचे आयज आमच्या डेप्युटी स्पीकर म्हापसाचे आमदार जोसफ पिटर डिसूजा हांच्या हातीन जाल्लें आसा। ही टॉयलेट आसा ती इन बॅड कंडिशन आसली आनी ताका अर्जंट रिपेर आसली। तेन्ना 2022 जेन्ना शुभांगी वायनडकर चॅरपर्सन आसली तेन्ना रेजोल्युशन घेतलेलें की अंडर CSR ही टॉयलेट रिनोवेट करपाक दिवची म्हणून। ज्या तरेन आमचे बापू एनवायरमेंटल सोशल सर्वीस ऑर्गनायझेशन हांकां आमी अंडर CSR दिल्ली ती आनी तेन्ना तेंच्यांनी भरपूर हांगासर जें रिनोवेशन आसा तें बरे तरेन आमी सगळे स्केचीस प्लस कशे तरेन आमकां टॉयलेट जाय तें पण आमी सगळे तांकां रेडी करून दिल्लेले। ते तरेन आमकां आयज टॉयलेट पळोवपाक मेळटा तेन्ना बरें केल्ली आसा तेंच्यांनी। आनी ते उपरांत हांगासर अशें जालें की हांगासर जी शॉप्स आसात किओस आसा 3 किओस आसले ते ऑब्स्ट्रक्शन्स जाताले हांगासर, कित्याक आमकां हांगासर स्टेप्स जाय आसले आनी आमकां रॅम्प जाय आसलो। त्या तरेन आमी ते तिनूय कोरगांवकर, साळगांवकर आनी हरमलकर अशे तिगांची शॉपां आसा पळय ती आमी तांकां रिलोकेट केली, म्हणजे अकोमोडेट केली जी प्रॉपर वेन दिसपाक आनी बरे तरेन हांगासर हें केल्लें आसा। आमकां एवरी टायम आमकां MMAची रिक्वेस्ट येताली जेन्ना जेन्ना तेंची रिक्वेस्ट येता तेन्ना ती टॉयलेट केन्ना स्टार्ट जाता, कित्याक ही गरजेची गरज आसली म्हापशेकारांक की म्हापशाचे भरपूर हांगा शॉपकीपर्स आसा ते मुद्दम म्हणजे गरजेची गजाल आसा की टॉयलेट ही नेसेसरी आसा। म्हणटकीर हांगासर नियमाय हांगासर नासली ज्यो आसा ते सुलभ टॉयलेट आसा आनी ही मार्केट इंटरनली पडटा म्हणटकीर ही सारकीच गरजेची आसली म्हणून तेंची एवरी टायम आमकां रिक्वेस्ट आसताली की केन्ना कंप्लीट जातली म्हणून। त्या खातीर आमचे कडेन म्हाका दिसता मेनी टायम्स आमचे सावंत आसा ते प्लस रावत हे दोगूय जाण कंटिन्यूस फॉलोअप करताले आनी आयज म्हाका दिसता तेंचे जे एफर्ट्स आसले ते आमी फुडें घेवन आयज आमची जी टॉयलेट आसा पळय ती जाल्ली आसा। हो टॉयलेट आसा पळय तेच्या खातीर आमी भरपूर फॉलोअप केला। म्हापसा वेपाऱ्यां तर्फे म्युनिसिपालिटीक तशेंच माननीय आमदाराक हांव हे टॉयलेट बेगीन केल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, कित्याक सांग हे टॉयलेट खूब हो विशय खूब पेंडींग आसलो। हांगासल्या वेपाऱ्यांनी जायते खूब त्रास काडलेलो आसा। तशेंच जे आमचे महिला वर्ग आसा पळय तांकां जे आमचे स्टाफ आसात तशें जे भायले लोक येताले स्पेशली लेडीजांक खूब त्रास जाताले टॉयलेट नासलो म्हणून। सो आतां ही बरे पैकी हो फॅसिलिटी तयार जाला। म्हापसा पालिकेन पार्किंगेचो विशय जाग्यार घालपाचो यत्न केला। बाजारांतली गर्दी आतां कमी जातली अशी आस्त नगराध्यक्षान उक्तायल्या। आमी पळयता की म्हापसान एवरी टायम जे इश्यूज आसा म्हणजे पार्किंग एरियाचे इश्यू हो कंटिन्यूस हायलायट जायत वयतालो आनी म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील हें तेजेर कांयच इम्प्रुवमेंट हाडिना अशें आमकां सदांच सांगलेलें वयतालें। पण आमी हें ऑलरेडी रेजोल्युशन पयलीं घेतलेलें आसलें जी आमची पार्किंग एरिया आसा ती आराम सोडा प्लस युनियन फार्मासिटियल कॅनरा बँक आसा तेच्या फुडें प्लस मार्केटान जी आमची एरिया आसा पयलींची आसा ती प्लस चण्याची भट्टी आसा तेच्या फाटल्यान फूल एरिया आयडेंटिफाय केली। त्या तरेन त्यो नोटिफायड जाल्या उपरांत आमी तिजो स्लॉट रेडी केले अलॉंग विथ आमचे वायस चॅरपर्सन आसले पयलीं विराट भटके हेणी आतां जो आमकां सपोर्ट केला त्या स्लॉट तयार करपाक आमकां जालें। त्या उपरांत आमी ते कावन्सिलाक हाडून डिसिजन घेतलें की कितले आमचे स्लॉट रेडी जाले त्या प्रमाणे ते आउटसोर्स करपाक म्हणजे पे पार्किंग टेंडर करपाक। आनी आयज ते टेंडर करच्या पयलीं आमकां गरज आसली की रस्ते सारके जावपाक जाय आसले, गटर सारके जावपाक जाय आसले आनी पेवर्स जे आराम जे कडेन आसा चण्याच्या भट्टी कडेन ते पेवर्स सारके जावपाक जाय आसले, कारण तेजेर मार्कींग आनी सायनबोर्ड लावपाक जाय आसले। म्हणून आमी एक हांवें पयलीं जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें गेल्या वर्सा मार्चान आमी इन्स्पेक्शन केल्लें पंचवीसान ही आमी कशी अपग्रेड करपाची। त्या तरेन आमकां कळोन येयलें की आमी आमदाराक जर आमी DMA कडेन गेलीं तेन्ना आमकां कळोन येयलें की एक आमकां रेवेन्यू जनरेशन स्पेशल ग्रांट आसा तो आमकां रेवेन्यू कसो जनरेट करपाचो पळय ते आमकां यूज करूंक शकता। आनी त्या तरेन आमी हो रेवेन्यू हांगा यूज केलो जो स्पेशल ग्रांट आसा पळय तो रेवेन्यू जनरेशनाक हितून आमी तो हांगासर यूज केलो आनी हांगासर हो कन्स्ट्रक्शन ऑफ ड्रेनेज फूल ही आराम सोडा बिल्डींग आसा ती फूल कन्स्ट्रक्शन ऑफ ड्रेनेज घेतलेली आसा, न्यू रिकन्स्ट्रक्शन जातलें। तशेंच हो रोड आसा तो हॉट मिक्सिंग जातलो प्लस आमची जी चण्याची खोर्नां आसा
थंयसर जे पेवर्स आसा जे पिड्ड्यार आसा पळय ते चेंज जातले तशेंच ते चाय कॉर्नरतील बीफ शॉप आसा थंयसर पासून ती ड्रेनेज आसा पळय ती रिकन्स्ट्रक्शन जातली आनी मागीर तेजेर जो थर्मोप्लास्ट आसा तेजेर पेंटींग जातलें सायनेजीस जातले अरावंड 75 सायनेजीस आसा आनी अरावंड टोटल 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर अशें टोटल पार्किंग 400 अशें आमचें पार्किंग आमचे स्लॉट्स आमकां मेळ्ळे आसा ही आमी जाता तितले कवर करपाक आनी बरी फॅसिलिटी दिवपा खातीर आयज आनी आमचो टेंडरूय बरे तरेन वचपा खातीर आयज आमी हें स्पेशल ग्राउंड्साचो फूल एरिया घेतलेली आसा upgradation, resurfacing, marking of pay parking and implementation of pay parking. Implementation marking, but तयारी करपा खातीर हें काम right from आराम सोडा till म्हापसा urban bank almost I think around 1 kilometer of length जावन आसा ह्या कामाक आनी आमकां खबर आसा जर हांव अमित कलसाणा हांवें मुद्दम म्हटलेलें आसा की व्हिडिओ कार्ड म्हणून हांगा गाडयो कशे लायता ते वी आर इन द प्रोसेस ऑफ इम्प्लिमेंटींग अ पे पार्किंग बट पे पार्किंग इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमकां खंय तरी कळपाक जाय की हांगा कितल्यो गाडयो बसोवंक शकता कशें लावंक शकता सो हें काम म्हापसा म्युनिसिपालिटीन केल्लेलें फॉर क्लियरन्स हांगा जर दिसपाक गेल्यार पेंटींग सुद्दां आमी करूंक शकना सो दीस इज अ फूल अपग्रेडेशन ऑफ दीस एंटायर एरिया रायट फ्रॉम हियर टील चणाभट्टी रायट अप टील म्हापसा अर्बन बँक फीश मार्केट मेरेन हें जातलें इन्क्लुडींग मार्केट पयलीं 2 लायनी आसा ते सुद्दां हितून आसा सो कंप्लीट वीथ थर्मोप्लास्टीक पेंट सुद्दां मारून रातचें सुद्दां आमकां दिसपाक येतलें असलें काम हें घेतलेलें आसा